डिले जाल म्हूण मुगे टेस्टमनी हांव माफी मागता. मुगे बागे जायनासलें 1 वर्स जालें 2 वर्स जालें जायनासलें आनी बेजार जाल्लीं कित्याक लोन काडलें लोकांचें वचपा कामां. आनी जेन्ना ब्रदर प्रोफेसी दिता तेन्ना हांव होल्ड करतालें आनी म्हाका लायन घेतालें म्हणजे तेगे जायना. मागीर तोय बेजार जालो म्हगे भाव आनी मागीर 5 म्हयन्यांनी तेच्या पयलीं प्रोफेसी दिल्ली की तेगे जनवरी जातो म्हूण ब्रदरान आनी जनवरीकूच जालें आनी 17 तो बोटीर चडलो म्हूण हांव आर्गां दिता. आतां 5 म्हयने जाले आनी ब्रदराकूय थँक्यू म्हणटा सिस्टरीकूय थँक्यू म्हणटा. जे तुवें प्रोफेसी दिल्या ती सारकी जाल्या आमच्या जिवितान. आनी तशेंच मुगेले जॉबाचें कॉन्ट्रॅक्टाचेर हा 1 वर्स हांव मागतालें ब्रदराकूय स्वतायची ना सिस्टरीकूय हांव स्वतायची ना म्हूण. आनी जेन्ना म्हणलें आतां गेल्या त्या म्हयन्या कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जालो ऑफिसाक शिकोवपाक म्हाका नाका म्हणलें कित्याक डॅडी मुगे बरो ना म्हूण. आनी दुसरें कितें डॅडी मातशें आसा बरो कित्याक. आनी जेन्ना तो प्रेयरांक दवरता न्हू ब्रदर तो आहा बरो पांये दुखताले ते बरें जालें आनी तो येत म्हणटालो हांवें तेका हाडूं ना कित्याक हेका लागून कित्याक तेका गेन म्हज्यान जायना जालें कित्याक म्हाकाय ते फायब्रॉड मुगेले बरें आहाय म्हूण हांव देवा आर्ग दिता. म्हाका हांव क्लेम करता म्हाका फायब्रॉड नाय म्हूण क्लेम करता. थँक्यू जिजस. आनी तोय भाव भायर आहा तोय देवा तेणेंय सांगला माग म्हूण आपणा पासत कित्याक तो भायर आहा आमच्यान कांय करूंक जायना. आनी तेणें सांगलां आनी हांवें सांगलें तेका तूं प्रेयरां राव जेन्ना ब्रदर कितें आमचे पासत मागता तें घडोवन येत म्हूण तो खूब जाणा. थँक्यू.